पयलींच इतल्यो बशी घेवन सरकार लॉसान पडला, तशेंच ह्यो हाडिल्ल्यो बशी सांबाळपाक जायना जाल्यार आतां सरकार नव्यो 500 बशी कित्याक हाडपाक सोदता असो प्रस्न आम आदमी पक्षान सरकाराक केला. तशेंच सामान्य मनीस येरादारी खातीर कदंबा बशी कडेन पयलो पर्याय म्हणून पळयतात, देखून तांच्या जिवना कडेन खेळचें न्हय आनी ह्या बशींची जतनाय घेवची अशी शिटकावणी आम आदमी पक्षान सरकाराक दिल्या. इतले लॉस घालतात, गव्हर्मेंटा लॉस करता, एटलीस्ट बसी तरी सारकी चलोवची. केन्ना वता झाडांक मुकता, केन्ना वता डिझलाक बंद पडटा, केन्ना वता आनी कितें जाता. सो हेजेर दिसता म्हाका खंय तरी कॉर्पोरेशन खंय तरी बसोन सगळे ब्युरोक्रेट्सांक घेवन मेकॅनिकल टीम घेवन हेजेर डिस्कस जावपाक, हेजेर डिस्कशन जावन एक खंय तरी आउटकम येवपाक जाय. कित्याक म्हाका जें दिसता एक सामान्य मनीस हेजो फर्स्ट प्रेफरन्स, एक सिनियर सिटिझनाचो फर्स्ट प्रेफरन्स आसता तो कदंबा. 50 वर्सांची वयर जाली ती चडांत चड गाडी चलोवपाक दिता, पूण कदंबा ट्रॅव्हल करपाक सोदता. आयज स्कुलाची भुरगीं स्कुलान वतना कदंबान वता, आनी हीच समज कदंबाची लायफ खंय तरी लोकांक धोक्यान घालता जाल्यार ही कदंबा कॉर्पोरेशन जाय कित्याक? एक वाटेन त्यावी वाटेन लॉस करता पयशांनी, वाटेन ह्या वाटेन लायफानूय लॉस करता. म्हाका जें दिसता खंय तरी अशें जालां की फाटल्या दिसांनी सीएमान म्हणलें की आपूण 500 इलेक्ट्रिकल बसी घेतलो म्हणून, आनी 500 अरे पयलींच लॉस आसा ते भर, आनी आसा त्यो पयल्यो सारके चले, आनी 500 घेवन करतलो कितें? 500 तो कॉस्ट सांगता एक बसीक 1 किलोमिटराक आपूण 76 रुपीज पे करतलो, ऑन रिकॉर्ड प्रेसान आसा.